आयज हो हिस्टॉरिकल इव्हेंट जो आग्रा जाल्लो त्याचे विशीं तांकां जाणून घेवपा जाय आनी तांकां दाखोवपा सारके अरेंजमेंट जो केल्लो आसा जो गरुड जी संस्था आहा त्याचे वतीन आमचे राजाराम पाटील हांकां हांव उनुनीत परबी दिता कित्याक हेचे पयलींय तेणी अशें जायते लोकांक घेवन एक्टिवेट करपाक तेणी दिल्ली व्हरून हाडल्या लोकांक स्पेशली पानिपत सारके जाग्यार संभाजी महाराज हे आमच्या खातीर आराध्य दैवत तर आसाच पूण हांणी आमच्या खातीर जे कितें केल्या ते तांचे सॅक्रिफायसीस केल्या ते आमी केन्नाच विसरूंक शकना। आमी अशेंय म्हणटा की आज आमच्या देवळा वयलो कळस आनी आंगणांतली तुळस सपोज आज शाबीत उरल्या जाल्यार ती ह्या दोनी महाराजां खातीर आसा त्यांनी प्रचंड अशे त्याग केले, प्रचंड अशे पराक्रम केले जाणे करून आज आमी हांगा बरे हातून आमी रावूंक शकता। आमच्या धर्माचें रक्षण करा, बाकीच्यो सगळ्यो गोष्टी आमच्या गोंयकारां खातीर रक्षण। 2000 जवळ मावळे सामील होतात त्या कार्यक्रमाला। आम्ही गोमंतकातून माझ्या नेतृत्वाखाली गेली 4 वर्ष मी ही मोहीम राबवतो आणि यावेळी फर्स्ट टाइम प्रथमच मुरगाव तालुक्यातील कुठ्ठाळी गावाच्या 100 गृहिणी यांनी छत्रपती शिवाजी महाराजांवरती शिवगाथा हा कार्यक्रम म्हणजे नाट्यप्रयोग सादर करण्यासाठी जात आहेत। ते आग्र्याहून रायगडला आता ही आमची गोव्याची जास्त करून फर्स्ट टाइम महिला आपलं एक नाटक सादर करण्यासाठी तिथे जात आहेत। खरं बघितलं तर जवळजवळ 358 वर्षाचा प्रवासात अगोदरचा हा प्रवास आज आपण सगळे हिंदू धर्मीय छत्रपती शिवाजीच्या मार्गावर चालणारी लोक आज तो रायगडावर जाताना जवळजवळ 1300 किलोमीटर आग्र्याहून रायगड चालत जावं लागतं। आज आमच्या भारताला किंवा महाराष्ट्राला सोडाच पण भारताला आज शिवाजी महाराजाचा इतिहास जरूर प्रत्येक पाठ्यपुस्तकामध्ये यावा आणि जर हे हिंदू राष्ट्र जर व्हायचं असेल तर छत्रपती शिवाजी महाराजांचा इतिहास हा प्रत्येक भारतीयाला समजावून घेणे आवश्यक आहे। कारण आज सांकवाळे कुट्टाळे इथून जी गरुडझेप आहे ते राजाराम पाटील यांच्या नेतृत्वावर ही अत्यंत अभिमानाची गोष्ट आहे। आज जो 100 बायलांचो सांकवाळच्यांचो वता आज आग्रा खातीर वता आनी थंय ते छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर एक नाटक शिवगाथा हे सादर करतली। खऱ्या अर्थान ऐतिहासीक जो क्षण आसा हो 368व्या 58व्या वर्धापन दिना खातीर शिव शौर्य दिन आसा पळय सेलेब्रेट करपा खातीर हांगाची एक सांकवाळ आनी कुट्टाळीची महिला जी कला शक्ती डान्स इन्स्टिट्यूट हांच्या पंगडाक कला आग्रा हांगा वचपाक पळयता त्या सांगाता कार्यक्रमाक